आम्ही म्हणूंक ना की आम्ही डिजिटल जायना, आम्ही डिजिटल जावपाक रेडी आसा, पण डिजिटल जे जाय कशें जाय ते आमकां बसून आमकां डिजिटल कशें जाय पळय ते डिजिटलाचेर आमी चलपाक रेडी आसा. काहीतरी आम्ही सपोर्ट करपाची गरज आसा. तांचो धंदो सपोज आमी साल्वार करूंक शकता जाल्यार ताचेर कितें तरी एक तोडगो काडचो म्हणून, जाणे करून आमचे लोकूय आनी आमचे टॅक्सीकार भावूय बी दोगूय जाणांचे बिझनेस चलतलो आनी लोकांकूय ताचो त्रास जावचो ना. जिओ फेन्सिंग घालता म्हणतो टॅक्सी स्टँडार जिओ फेन्सिंग ना तांकां डिपार्टमेंटा वयता तुमी खंयच्या कायद्यान धरतले जिओ फेन्सिंग BNS कायद्यान धरतले MB एक्टान धरतले ना ते मागीर पळोवया न्हू म्हणटा. अरे तुमी पयलो कायदो हे जातलो खंयच कायदो सांगिना तो ह्या कायद्यान हे करूं शकता म्हणून 110% अंडर सेटिंग आपल्याकडे कायदो काय विचारले टॅक्सी बिझनेसाक सोल्युशन जाय. मिटींग आपल्याला तेन्ना असेंब्ली पयली सगळी सेटल जालें आमी मागया की पयलीच सेटल जाल्यार पुरो गरज पडली स्टँडाची येलो ब्लॅक टॅक्सी या गांड्याचं प्रमाणे विदिन 2 months कवर विशद सोपतलो. सो ट्रान्सफरन्सीचे नावार धंदे सोपप जे बहुजन समाजाच्या हातीन आहा ते इट्स नॉट करेक्ट. सो ट्रान्सफरन्सी जाय आमी मेकॅनिझम तुमी ते हाडटा तेजेर आमी रेडी आहा जस्ट फॉर ट्रान्सफरन्सी, बट हे इज नॉट अ सोल्युशन सर. सो प्लीज एक रिक्वेस्ट सर, तुम्ही सरकारान एक रिक्वेस्ट तुमकां एक बहुजन समाजाचो जो व्यवसाय उरला बारीक समाजा कडेन तो दवरपाक जाय. ताचे पावडर पायलट दिसता न्हू ते आनी 2 महिने दिसचे ना गायडलायन्स प्रमाणे. एक्चुअली साहेब सर हांगा जे पळय आतां तुमच्या हितून सिटीनी बी पायलट आनी रिक्षा तेंचे एक्चुअली बिझनस रिवायव करूंक जाय आनी हांवें सरकाराक सोपोवंक सोदता तांकां. बेसिकली टॅक्सीकार सोंपतले पण हे पयलीं सोंपतले हे सर पायलट सोंपतले. दुसरी गजाल सांगता एपाचेर येवपाक जाय आसलें गोवा माय जालें तेन्नाच येतले आमचे नीज गोंयकार आमकां ना. आता इतले जाणा हे आयना सगळेच कामार आनी कोणाक बारीक मोबायलाचेर कितें करता 2-2.5 न्हू इवन हांव कितून 2-2.5 हांव रेडी हे करतलो म्हाका फायदो 2-2.5 समज गाडयो गोंयांत सॉलिड फायदो. ह्यो 15-20 हजार फक्त झगड्यो इंटरनेट कांयच जावं बायक डायरेक्ट सोल्युशन कांयच जावचें ना. पायलट सोंपले आमचे सरकारान एक्चुअली रिवायव करचे कारण पायलटांक रिक्षाकारांक सोबत एग्रिगेटर काडल्याचो. आणि सर कशें आसा पळय आतां मिटर घालूंक आयले सगळें तुका सांगतलें मिटराचेर खंयचो ट्युरिस्ट वचपाक सोदना पूण तेन्ना आमकां लंप सम रेट सर कित्याक आमकांय दिसता आमी थंय मेट्रो खंय गेले तुका तुजें हें नाका आमकां कितें तें सांग. आमी आमदाराक मेळपाक आयिल्ले की ताका रिक्वेस्ट करपाक जी गायडलायन आयल्या ताचेर आमकां ती गायडलायन नाका. ती गायडलायन आयली जाल्यार गोंयकार सोंपतले म्हणून त्या गजाली खातीर आमी आमदार ताजे कडेन मेळपाक आयिल्ले दाजी साळकाराक की हाचेर तुजो आमकां सपोर्ट जावो आनी जें कितें चल्लां घडलां कितें जाता हें खबर आसतना जर अशें जावपाक जायना आनी गोंयचे गोंयकारा कडेन गोंयकाराचो धंदो जो एकूच उरला तो उरपाक जाय. हे गजालीचेर आमी डिस्कस करपाक आयिल्ले आनी सरानूय सांगलें की आपूण आसा तुमच्या वांगडा कितें आसा हेजेर आमी मिटींग घेवया उलोवया. बट हांव अजुनूय सगळ्यां कडेन मागता ज्या आमदारा कडेन आमी गेले जे आमचे टॅक्सीकार गेले मिटींग घेवया उलोवया सगळें बरें आसा पूण सोल्युशन हो लास्ट येयना. हो सोल्युशन आमकां खंय तरी येवपाक जाय. आमी म्हणूंक ना की आमी डिजिटल जायना, आमी डिजिटल जावपाक रेडी आसा, पूण डिजिटल जे जाय कशें जाय ते आमकां बसून आमकां डिजिटल कशें जाय पळय ते डिजिटलाचेर आमी चलपाक रेडी आसा. एप हाडलें म्हणून देर इज नो सोल्युशन. एप हो आमकां मार बसतलो. गोंयकाराच्या भितर झगडी जातली आनी आमचो गोंयकार आसा पळय हो गोंयकार सोंपतलो. पॉलिसी भरपूर आसा, खूब कितें आसा, पण आयज तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना आमी स्ट्रायक केलो आमी कितें केलो पण आमकां सपोर्टाचेर कोण येना. पण आयज अशें धरलां आमी की आमी प्रत्येक आमदाराक मेळटले तो रुलिंगान आसूं की तो ऑपोजिशनाक आसूं तांकां आमी तांचे कडेन मेळून तांकां आमचें दुखणें कितें आसा सांगतले आनी दुखणें सांगल्या उपरांत तांकां दिसता की हे अशें जावं शकता आनी करपाक शकता जाल्यार ताचेर सोल्युशन हें मेळटलें. तशेंच आमी दाजी साळकारा कडेन आयिल्ले की ताणें सांगलां आपूण हेजेर उलयता इवन जाय जाल्यार एसेंब्लीनूय आपूण तुमच्या वाटेन रावन आवाज रेस करता. त्या गजाली खातीर हांव दाजी साळकाराक जो आमदार आसा वास्कोचो ताका हांव खरेंच मना काळजान देव बरें करूं म्हणटा आनी विश्वास बाळगिता की तूं आमच्या वाटेन रावन आमचो आवाज एसेंब्लीत पावयतलो आनी आमच्या टॅक्सीकारांक गोंयकारा खातीर झगडटलो आनी आमकां न्याय जातलो. आमी सगळे टॅक्सीकार
सगळे बहुतेक नॉर्थ आनी साऊथचे भुरगे येयल्ले ताजे मेळपाक तशेंच गव्हर्मेंट गायडलायन दिता कॅब एग्रिगेटर आमच्या गोंयान हें करपाक वयता आमी सगळो टोटल ऑल गोवा टॅक्सी कार ओपोज आसा आनी आमकां तो कॅब एग्रिगेटर नाका तशेंच बाईन आमकां एक हें दिलां एक प्रॉमीस आनी एक हें दिलां आपूण उलयतलो CM कडेन आनी कितें तितून सुटका काडटलो तशेंच आमी मागता बाई कडेन जाता तितले बेगीन कडल्यान आमकां वाट मातशें मोकळी करून दिवचें वास्कोन कशें तरेन तुमी बिजनसाक इफेक्ट जाला अशें दिसता? वास्को बिजनस म्हणल्यार आमचो दाबोळी एअरपोर्ट आहा सद्याक गोवा मायल्स कावंटर आहा तशेंच तुगे ताज्याचें कावंटर आहा आनी फाल्यां एक एग्रिगेटर येयले सगळे टोटल काबार जातले तशेंच वास्को स्टेशन पासून आसा स्टेशनार पासून भायल्यान भाडें मारता फाल्यां ते पासून काबार जातले काय बिजनस म्हणल्यार वास्कोन थँक्स फॉर मिडिया सेकंडली आमचो दाजी साळकाराकूय आनी तेणी आपलो सपोर्ट आमकां एक्सटेंड केला आनी करूंकूय जावं कितें सांग आफ्टर ऑल हें जें कितें येयलां संकट हें येवपा जायना आनी ह्यो ज्यो ड्राफ्टेड गायडलायन्स आसा आयज हे कितें म्हणटात की ना खाली ड्राफ्ट केल्या पण आमकां विश्वास ना कित्याक जो आतां आमचो दाजी साळकार आसा ताका सुद्दां कॉन्फिडन्सान घेवंक ना तेंच्यांनी खाली हे अशें म्हणटा की दोगूच जाणांनी डिसायड केला आनी गायडलायन ड्राफ्ट केल्या ह्यो करपा जायना अश्यो कित्याक आमी कमिशन प्लॅटफॉर्माचेर बसून काय हे आमी कशेंच आमकां परवडचें ना आनी हे आमकां खंयसून खंय व्हरतले तेजोय हेंका कोणाक हें ना अवेर ना की हे कॅब एग्रिगेटर लायसन दिल्या उपरांत कितें जातलें तें सो बेस्ट थिंग आयज आमच्या दाजी साळकारान जो सपोर्ट एक्सटेंड केला ताका आमी सगळे जाण बरें म्हणटा आनी अशेंच तेणी सपोर्ट दिवपाचो फाल्यां सगळे आतां ह्यो गायडलायन फाल्यां ड्यू डेट जाल्या उपरांत ते कॅबिनेटान वयतले तेन्ना थंयसर हेंच्यांनी आपलो स्टँड दाखोवपाचो की आनी सगळे नीज गोंयकार टॅक्सीकारां वांगडा रावपाचें की ह्या दिसांनी टॅक्सीकारांचो खूब इश्यू चालू आसा आनी त्या संदर्भानूच ते सगळ्या एमएलएक मेळटा ते आज म्हाका मेळपा आयिल्ले तांच्यो कितें ग्रिवन्सीस आसा त्यो तांणी सगळ्यो मांडिल्ल्यो आसा आनी आमी बी ऑनरेबल CMाक सांगलां की गोंयकारांक खंय तरी आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा तांचो धंदो सपोज आमी साल्वार करूंक शकता जाल्यार ताचेर कितें तरी एक तोडगो काडचो म्हणून जाणे करून आमचे लोकूय आनी आमचे टॅक्सीकार भावूय बी दोगूय जाणांचे बिजनेस चलतलो आनी लोकांकूय ताचो त्रास जावचो ना आज जेन्ना आमी उलयताले तेन्ना तांचें म्हणणें आसा की दोगूय जाणांक फायदो जाता असो पळोवपाक जाय म्हणजे गोंयचे पब्लिकेकूय टुरिस्टांकूय आनी आमच्याय पोटार येना असो एक सोल्युशन सरकारान काडचें म्हणून सो तांचेय डिमांड आसा की सरकारान एक कमिटी फॉर्म करची सगळ्यांक भितर इन्क्लूड करचें आनी ताचेर एक तोडगो विन विन सिट्युएशन सगळ्यांक जाता अशें पळोवचें आनी म्हाका दिसता हो एक फेर डिमांड आसा तांचो आनी आमी ऑनरेबल CMा कडेन उलयतले की तांकांय खंय तरी आमी सेफगार्ड करपाची गरज आसा कित्याक आसा चड गरज कित्याक आमी पळयलां की टुरिजम ही आमची गोंयची मेन स्टेट आनी हाच्या पयलीं पसून इतली वर्सां म्हणजे जो ट्युरिस्ट वास्को पयलो देंवतालो नाल्यार गोंयान देंवतालो ताचो फर्स्ट कॉन्टेक्ट ह्या टॅक्सी भावां कडेन येतालो आनी इतले वर्सां तांणी तो बिजनेस करून तांणी बी खंय तरी आमचो ट्युरिजम बिजनेसाक खूब वाव दिल्लो आसा सो तांकांय खंय पयस करना आसतना आमी तांकां एम्बेसिडर म्हणटात ट्युरिस्टांक टॅक्सी ड्रायव्हर हे आमचे एम्बेसिडर म्हणजे गोंयची पयली जी वळख जाता ती टॅक्सी भावा कडल्यान जाता सो सगळ्यांक एक विन विन सिच्युएशन कशें जावंक शकता म्हणजे सपोज आमी सरकारान पसून एक पावल फाटीं मारत नाल्यार टॅक्सी भावांक एक 2 पावलां फाटीं वचचें पडत जाल्यार अशें करून एक विन विन सिच्युएशन सगळ्यांक हें करपाक मेळटा अशें करचें अशें आमी ऑनरेबल CMा कडेन मागणी केल्या आनी म्हाका खात्री आसा की CM पसून हे सगळे इन अ फेवरेबल वे घेतलो आनी सगळ्यांचें विन विन सिच्युएशन करतलो अशें